हांगासर आयज आमी सुकेगुणार हांगासर आसा. हांगासर आत्तां एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा कारण बिकॉज ऑफ स्पीड ब्रेकर सारको दिसना आनी तेचें हायलायटींग कांय ना आनी हांगासरली स्ट्रीट लायट मेन म्हटल्यार स्ट्रीट लायट चलना. सो एकटो भुरगो आमचो वॉशर बॉक्सचो भुरगो निशाल कोनाटकर तो बाबडो पडलो. ताका आतां हॉस्पिटलान शिफ्ट केला. फुडली अपडेट कितें खबर ना. पूण सांगपाचें म्हटल्यार वायट गजाल सगळ्यांक की हांगासर स्पीड ब्रेकर बी हे पळय स्पीड ब्रेकर जे भुरग्यांक खबर आसा तेच हांगासून घेवन वयता स्लो करता नाजाल्यार तो आहा त्या स्पिडीन वयता आनी हांगासर मेन म्हटल्यार स्पीड ब्रेकराचो मेन इशू आसा. सो सॉल्व जावपाक जाय. काल एक एक्सिडेंट जाला तो अशेंच भुरगे खंय तरी स्पीड ब्रेकर कळना जावं सिग्नल कळना हेच्यामुळे धारगळी आतां जातात पळय एक्सिडंट तेचे रिजन व्हडले हे आसा आनी फेल्युअर ऑफ हे व्हडले म्हणटा तशें स्ट्रीट लायट्स. आयज इतलो डेंजर आसात की भुरग्यांक हे पळय आयज तो फ्लॅट रस्त्यार आसलो आमी टायमार पावले पयले नाल्यार कोण हात सुद्दां लायना आयच्या सिच्युएशनान. कोण पडलो जाल्यार कोणाक उखलपाक वचना. आमी तो पयलो ताका सायडीक काडलो जाल्यार आमचो रेगुलर भुरगो तो जो ह्या रस्त्यांच्यान वयता खंय तरी त्याच्या सारको फसूं शकता न्हू. फाल्यां सकयल जाणटे कोणूय आसतले ते चश्मो घालून आसतले तांकां हे गोश्टी हेच जावचे ना रिफ्लेक्टूच जावचे ना दोळ्या फुड्यान तेंच्या दिसचे ना आनी ते पडोन वेगळ्या हितून वचूंक शकता स्टेजीन. सो हांव मागता की बाबा हे फाल्यां सकाळी मेरेन रिपेर जावंक जाय सगळें दनपार मेरेन राती आमकां लायट पेटलेली दिसपाक जाय. दखल घेवची आनी बेगिनांतल्या बेगिना तें काम करून लोकांचो त्रास आनी बाकीच्यांची हानी आनी जिवीत हानी ना जावच्या पयलीं हें कंप्लीट करून दिवपाचें.